सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आणि देव बरी सांज आवडेता. मागचे सासले मनीस लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी, बाब मनोज, रेव्होल्युशनरी गोवन्स, कौन्सिलर्स, बाकीचे मनीस आणि मोगाल गोंयकारांदो चड उलयना थोडेचे उलयता. आज नरकासूर आनीक द मिनींग ऑफ नरकासूर म्हणजे आमी जेन्ना सेलिब्रेट करता इट इज विक्टरी ऑफ गुड ओवर इवल. आनी म्हाका दिसता आज गोंयकारान हे माचयेर चोवपाची गरज आसा बिकॉज दिस इटसेल्फ इज विक्टरी. आनीक म्हाका दिसता फाल्यां हे सगळे न्यूज पेपर्स हांव तांकां सांगतालो फाल्यां आनी न्यूज पेपरांक आनी चड हें करपाचें ना. आज फाल्यां भरपूर न्यूज तुमचो पेपरां विकतली कित्याक दीस पिक्चर हें जे आज हे पिक्चर जे मातशें दिसती पडटा म्हाका दिसता गोंयच्या सरकाराक हालोवपाक पुरो. आनीक खरेंच खुशालकाय भोगता. आज सगळे जे गोंयचे मोगी जे गोंयचे मोगान लासतात ह्यो पार्टी सगळ्यो आमी एकठांय आसात. आनी दीस इज वॉट गोवन्स वॉन्ट. गोंयकारांक हेंच जाय, गोंयकारांक एकवट जायो. मोगळबाबणे चड उलयना राजकारण बट खरेंच सांगूंक सोदता आज जे आमकां दिसती पडटा आमच्या गोंयांत जाता तें हें वायट. आनीक आमकां तुमची गरज आसा. आनी जेन्ना तुमी आमचे बरोबर रावतले तेन्ना आमी सगळे एकवटान हे मोगान गोंय सांबाळटले. बाब विजयाक शाबासकी इतली व्हडली स्पर्धा घडोवन हाडल्या पासत ताच्या आख्या कमिटीक. आनीक देव बरें करूं म्हणटा बाब मनोजाक, बाब युरीक, बाब विजयाक आनी सगळ्याक जे आपांतले जे रिजायन जावन आमच्या मदीं आसात. व्हडलें भाशण केलां. एक्चुअली हांव उलोवपाक सोदतालो बट ताणें 5 जाणांचें भाशण ताणें टायम घेतलो सो हांव शॉर्ट करता. सो ताकाय खबर आसा ताणें कित्याक हो स्टेप घेतला तो. हे सगळ्याचो हेतू आसा गोंय सांबाळपाक. आनी गोंयकारांक उलो मागता एकवटान रावया. आनी आमी जेन्ना आमचो एकवट जातलो गोंय आमच्या मुखार वतलें. अदरवायज वील बी लॅकिंग बिहायंड. गोंय फाटीं पडटलें. सो आनी एक फावटी तुमकां दिवाळेच्यो मनोनीत परबी देवान आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक राखचें सांबाळचें आमचेर आपलो आशिर्वाद घालचो आमच्या धंद्याचेर आमच्या आरोग्याचेर आनीक गोंयचेर देवान आपलें बेळसांव घालचें. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.